बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भावानो भयणीनो, कीर्तनाच्या ग्रंथांत अवस्वर 16 वळ आमकां सांगता, तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सडचो नाय, तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, जे कितें ह्या कीर्तनांत सांगलेलें दावीद रायान ते सौम्य जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवन परमुखांत खरें जालें. आमचो देव जिवंत देव जावन आसा. तो आमचे संगी सदांच आसा आनी विशेष जावन पवित्र सक्रामेंतांत ताचें हाजीरपण आमचे मदें तो उगडापण करता. तेच सौम्याक चे आराधनाक आमी ह्या वेळी तयार जाता आसतना आमी आमकांच खालते करुया. बापा सक्रामेंता सौम्या वळखून आमी गावया गीत. देवा बापाक आराधन करता, दिंबेर पडोन नमस्कार करता. जेजू सौम्या तुका आराधन करता, तुजे समोर आमी सरपडता. पवित्र आत्म्या आराधन करता, सस्तांग पडोन तुका वंदिता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A19 पान संको 20 आणि 9 पेज 29 हिम नंबर A19. बापा आराधन करता, धिंबेर पडो नमस्कार करता. केरुबांचे बस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू सौम्या आराधन करता, तुझे समोर आमी सरपडता. जेजू सौम्या आराधन करता, तुझे समोर आमी सरपडता. आमच्या काळजांनी रास करतेल्या दयाळ मोगाळ सोडवंदारा आराधन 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 तुका जेजू सौम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्र आत्म्या आराधन करता, साष्टांग पडो तुका वंदिता. पवित्र आत्म्या
आराधन करता सस्तंग फोडो तुका वंदिता तेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कृपेवंता तेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या पाराक्लिता आनी कृपेवंता आराधन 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 तुका पवित्रात्म्या Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Baba Putra Pavitratmya Triyeka Deva Sarvla Man Suti Fauzalya. Alleluia, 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 Alleluia. मगाच्या भावनो भयणीनो, कालच्या दिसा जेजूच्या जिवंतपणाचे फेस्त पास्कांचे फेस्त आमी संभ्रमले. पास्काचो काळ संतोषाचो संभ्रमाचो आनी बरवशाचो एक विशेष काळ जावन आसा. ह्या संतोषांत आमी हाल्लेलुया गायता. महिमा देवाक म्हणून त्रिएका देवाक आमी हर्सिता. मगाच्या बाबरीनो बरवशाचो काळ वो आमकां जावन आसा, कित्याक जिवंत जेजूस आमचो खरो बरवसो. सान पावलो आमकां सांगता कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 15 मेल्ल्यांचे पुनर्जिवंतपण ना तर क्रिस्ताकी जिवंत उठोवंक ना, आनी जर क्रिस्ताक जिवंत उठोवंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ, तुमचो भावार्थ व्यर्थ. म्हज्या भावनीनो, आमचो भावार्थ सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या त्या पुनर्जिवंतपणाच्या सतांतय बांदून हाडलेलो जावन आसा. सोम्याचे जिवंतपण आमच्या भावार्थाची बुन्याद जावन आसा. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भावनीनो, आमी सगळीं जिवंतपणाची परजा जावन आसा. म्हणून आमकां पवित्र सभा शिकयता, वी आर द पीपल ऑफ रेजरेक्शन. आमी सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांतय आमचो भावार्थ तीर करून सासनाक जिविताच्या बरवशांत सदांच जिवंजीत आशिल्ले व्यक्ती जावन आसा. तर सोम्याच्या पुनर्जिवंतपणा पासत मोगाच्या बाबनीनो आनी त्या मुखार ताणें आमकां दिल्ल्या त्या विशेष भरवशा पासत आमी आज ह्या आराधना वेळार सोम्याक अर्गां पाठोवया. ताका आमी अर्गां दिवन आमच्या जिवितांत त्याच बरवशां दिसपरते आमी सोमकोंक ताची कृपा आमी जोडून घेवया. गावन गीत देवाक आज अर्गां दिवया. ताका आमी दिन वाचूया. हालेलू हालेलुया. देवाक आज अर्गां दिवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B84 पान संको 80 पेज नंबर 80 हिम नंबर B84.
देवाका सर्गां दिव्या ताका आमी दिन वासुया Alleluia, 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 Alleluia. देवाका सर्गां दिव्या ताका आमी दिन वासुया Alleluia, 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 Alleluia. सम्याक आमी अर्गां दिवया ताका आमी नावाडया कित्याक वर्ती वजमिता अजाप आमच्या जिवितांत ताणें केल्या ताची महिमा विचित्र जावन आसा ते आमी देखता आसतना आमी अजापताव ताच्या महिमेक आमी गीत गाताव सर्वेस पौरा तुका हांव नावाडटा संवसार तुवें केलाय सर्वी चित्रा हे देखताना सगळो सांव जपता महिमेक तुझ्या एक नवें गीत गाता सर्गां दिव्या ताका आमी दिन वासुया Alleluia, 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 Alleluia. देवाका सर्गां दिव्या ताका आमी दिन वासुया Alleluia, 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 Alleluia. तू म्हजो रचणार तू म्हजो बसणार म्हजो सांबाळणार म्हजो जीव दातार तूच म्हजो खरो बरवसो सोम्या म्हजो दृढ आसरो तू जावन आसाय सोम्या रचणार म्हजो तूच म्हजो बरवसो तू जावन आसाय म्हजो दृढ आसरो व्हड मोगासो तू जावन आसाय सैरो तुजे तसलो मेळचो ना खंय दुसरो सैवेका सर्गां दिव्या ताका आमी दिन वासुया Alleluia, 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 Alleluia. देवाका सर्गां दिव्या ताका आमी दिन वासुया Alleluia, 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 Alleluia. अर्घा तुका सोम्या होगलाप तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या जय जय तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या वखणी तुका सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया. मगाच्या बाबनीनो आत्ता आमी गायले सोम्या तूं जावन आसाय म्हजो बरवसो तूं जावन आसाय म्हजो आसरो पळय मगाच्या बाबनीनो जेजू खरोच आमचो बरवसो जावन आसा आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणा मुखांतर ताणें आमकां हो बरवसो दिल्लो जावन आसा. ह्या संवसारांत मगाच्या बाबनीनो विशेषराची काळोखाची मोडां आमचेर आवरण करता आसतना जेजू आमकां दिता तो खरो बरवसो आनी ह्या खातीर ताचे तें आमच्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींत आमी तो बरवसो जिवो दवरूंक जाय. आनी ह्या पासून मगाच्या बाबनीनो आज
या आराधनाच्या वेळार आमी सोम्या लागीं मागया. सोम्याक आमी सांगया, जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी तुंस आमचो संतोसो. जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. भिरांत आनी आखांत आमचेर येतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. कश्ट दूख आनी मरण आमकां वेडो घालतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. बेविश्वास आनी दुबावान आमची जिन्ये वाट सुकतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. आमच्या फुडारा विशीं खंत बेजाराय आमकां दोसतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. जिन्येंत नश्टाक पडोवन आमी अडसतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. काळोखाची मोडां आमचेर येवन आमी कश्टातना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. हेरांतय बरें मौन दाखोवंक आमी नरगतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. परत परत पातकांत पडोवन वायट संवयांक आमी बली जातना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. जिन्येक सारकी दिशा सोदच्याक आमी आंवडेतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. बरी भलायकी आनी सुटकेचें जिवीत आमी अत्रेकतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. सासणीक जिविताची मेटां आमी काडतना जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी आमचो संतोसो. आमच्या मरणा वेळार पुनर्जिवंतपणाच्या बसवणेचेर पातयेवंक जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. पवित्र एवकरिस्ताक तुजे हजारपण वळखून घेवंक जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. पवित्र सभा तुजी कूड म्हणून समजोन ताचो खरो सांदो जावंक जीवन जेजू तुंस आमचो भरवोसो आनी संतोसो. एक घडीभर मौनपणी आमच्या काळजांत थावन जीवन जेजूक आमचो खरोच भरवोसो आनी संतोस म्हणून आमी वळखून घेवया. जीवन जेजू ते आमचो संतोस आनी भरवोसो उसारून आमी गावया गीत इंग्लिशांत आय एम रिजॉयसिंग नायट एंड डे एज आय वॉक द पिलग्रीम वे. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको 115 पान संको 60 आनी 7 पेज नंबर 67 हिम नंबर 115. I'm rejoicing night and day as I walk the pilgrim way. For the hands of God in all my life I see, and the reason of my bliss is the secret all is this, there's the comfort that abides in me. I'm rejoicing night and day as I walk the pilgrim way. For the hand of God in all my life I see, and the reason of my bliss, yes, the secret all is this, there's the comforter abides in me. He abides, hallelujah, he abides in me. He abides, hallelujah, he abides in me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the comforter abides in me. I'm rejoicing Night and day
I walk the narrow way, for the Comforter abides in me. He's with me everywhere, and He knows my every care. I'm as happy as a bird and just as free. For the Spirit has control, Jesus satisfies my soul, since the Comforter abides in me. He's with me everywhere, And He knows my every care. I'm as happy as a bird and just as free. For the Spirit has control, Jesus satisfies my soul, since the Comforter abides in me. He abides, He abides, Hallelujah, He abides in me. He abides, He abides, Hallelujah, He abides in me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides in me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the Comforter abides in me. For the Comforter abides in me. For the Comforter abides in me. सम्याथे आमी संतोष पावता आसतना ताचे हजरपण आमचे ते आमी ओळखून घेता आसतना ह्या वेळार आमची सर तेसावा आमच्या काळजाच्या अत्रेक सम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या मदीं आज जल्मा दिवसाच्या रानगरच्या सर आमच्या भाव भयणी बसोत प्रत्येक जाण आमी अर्गां दिवन तांचे बसोत मागया. आज हांगासर जल्मा दिवस संदर्भार आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. प्रिया डिसोजा जल्माचे सुभाष ताका आमी पठयता. तशेंच आराबेला कार्डोजा लंडन आनी कातिजा मंगळूरू जल्माचे सुभाष आज आमी पठयता. तशेंच लियो पिरेरा कुलशेखर आमच्या बाबनीक तांच्या कुटुंबाचेर देवाचे विस्तार आशिर्वादा आज आमी प्रत्येक सर मागता. सभाजन आमकां आज सर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांकां म्हणल्यार सर बरेपणा बसोत प्रत्येक जावन आज आमकां अर्घ दिवंक सांगला. रोनाल्ड कॉर्नेलियो प्रेसिल्ला सर्जरी बरी जाल्ल्या बसोत. लिना आल्फोन्सो काकवा मुल्की बरे मायक ते अर्गां दिता. तशेंच सांत आंदोनाच्या मुखांतर म्हणल्यार स्वरूपकारा बसोत अर्गां पठयता अर्गां दिता. आज अश्वत सामुएल देवाच्या काकुलती पासोत. तशेंच विन्सेंट आनी कार्मेन डिसोजा कुटुंबात उरल्या सर बरेपणा बसोत आशिर्वादा बसोत आज अर्गां दिता. तशेंच रुही लोबो अर्गां दिता दैवी काकुलती बसोत. रीता बारेट्टो पियूस नगर अर्गां दिता अर्गां पठयता. रोनाल्ड पिरेरा आनी कुटाम कुलशेखर दुबय हांचे सगळे आमकां सुमेन केल्ल्या सर बरेपणा सवडास करून आमच्या काळजांत थावन ताका आमी अर्गां पटोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुका सोम्या जेजू. सभाजने आमकां विविध आसा बसो तूं मागोवंक सांगलेलें आसा. आमी मागणे बसयलेलें आसा. तांचो प्रत्येक जावन आमी उडास करया तांचे बसत मागया. आज सकाळीं 10 वरां तावन ब्रेस्तारा पर्यंत हांगासर रितीर आराम जाता. पास्का काळाचे विशेष रितीर ह्या रितीरेन भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणी पसत तांच्या तसा पसत आमी मागया. सांगातास सभाजन आमच्या मदें कश्टांत आसात, दुखांत आसात, पिडेशिरेंत आसात, जिणेंत बरवसो सणून आसात तसल्या बसत आमी आज मागया. आज आमकां मागोवंक सांगला शाइना एंजल डायस बरे मार्क्स मेळच्या बसत. ग्रेसी डिसोजा बरे कामां बसत मागोवंक सांगला. तशेंच एडवर्ड क्वाड्रस आनी कुटुंब निशीत क्वाड्रस आनी कुटुंबा बसत प्रत्येक जावन तांणी मागोवंक सांगला ह्या झुजाच्या समयार. तशेंच मागता आमी
Dominic D'Souza aja te so pasate परीक्षा परीक्षा बरोवन तयार जावच्या सर्व पुस्तकांनी मागो सांगला तशेंच कॅरोलिन कास्तेलिनो फायनल MBBS एग्जामाक तयार जाता आसतना बऱ्या भलायके पुस्तक मागो सांगला तशेंच जॉन अराना मागो सांगला मिशेल अराना पासत फायनल इयराची MBBS मेडिकल एग्जाम बऱ्या जावच्या पासत हेचे सगळे आमची ते सभा कितें आसा ते सोम्या समोर आमी दवरया आयकमचे प्रार्थन येसोम्या आयकमचे प्रार्थने सुम्या कुटुंबाने आमच्या अंतरला समयचा सवडास कडून ससनाचा विषय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन विन्सेंट लोबो आनी कॅथरीन लोबो चिकमंगळूरू 22 वर्साचो उडास देवादीन एस्टेल वेगस बाळेहोन्नूरू देवादीन रेशल विल्मा लोबो देवादीन स्टॅनी फेर्नांडीस आनी ग्रेशन देवादीन विलियम फेर्नांडीस आनी मेल्विन फेर्नांडीस देवादीन जॉन फेर्नांडीस आनी मॅगदलेन फेर्नांडीस देवादीन सिप्रियन आनी तेरेजा पिरेरा देवादीन रोनाल्ड आनी दुल्सिन पिरेरा देवादीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी देवादीन लिल्ली लोबो लोरेटो देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या सनासो पिंटो कुटुंबा सनासो उडास करता डेलिता ओलिनेट पिंटो देवादीन सेलिन पिंटो देवादीन रीटा डिसोजा कुटुंबांतल्या पासत आज मागणे सारता एरन डिओन सिक्वेरा मागतो आमी देवादीन हिल्डा डिसोजा एडवर्ड डिसोजा आनी रॉयडन डिसोजा देवादीन विन्सेंट डिसोजा आनी लिल्ली डिसोजा देवादीन जेरी पिरेरा आनी नेविल देवादीन फेलिक्स पिरेरा आनी जॉनी पिरेरा देवादीन कार्मिल पिरेरा आनी जुलियाना पिरेरा देवादीन डॉमिनिक फेर्नांडीस देवादीन फ्रांसीस फ्रँको देवादीन जाल्ल्या पुलगतींतल्या सर आत्म्या बसत आज मगोंक सांगला प्रसिल्ला आनी पिटर देवादीन रॉबिन्सन जोसेफ गोम्स देवादीन मेरी फेरावो तोकुरू 16 वर्साचो उडास कडून आज मागता देवादीन लिल्ली गोम्स देवादीन एन वॅनेट जोसेफ कटेंजन कुवेट देवादीन रॉकी मॅथ्यू देवादीन रीटा डिसोजा देवादीन एलियास तावरो देवादीन जोसेफ बेर्जोई कटेंजन कुवेट 8 वर्साचो उडास कडून मागता देवादीन जेकब डेसा अल्लीपादे या ते सवा सोवे आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेस्ता सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस भवार्थ्यांचे आत्मे समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे बेसांव आतां आमी स्वीकार करया सोमियान केलो संतोष उल्हास तर आमी पावया संतोष उल्हास आमी पावया This voice of सोमियान केलो Alleluia Alleluia संतोषान गावया Alleluia उल्हासाच्या उमाळ्यान बरो गावया आमी हालेलुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट
तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. दिसवो आयसो सोम्यान केल्लो संतोष उल्हास आमी फावया. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांतय आमी संतोष पावताव, कित्याक ताणें आमकां एक नवो भरवोसो जिवितान दिला आपल्या पुनर्जिवंतपणा मुखांतरीक. Christ has made the dark door of death into a shining gate of life म्हणटा एक बरें नारे सोम्या जेजूच्या जिवंतपणा विशयांत उल्लेख करून. ताच्या जिवंतपणा मुखांतर आमच्या जिविताचो खाळोक सोम्यान खऱ्या उजवाडांत, परजळीत उजवाडान, भरवशाच्या त्या उजवाडान तो परजळ अशें केला. आनी ह्या बसत धन्य देवाक आमी अर्गां दिताव. आनी त्याच भरवशांत सदांच आमच्या जिविताची मेटा काडूंक आज प्रत्येक जावन आमी सोम्याचो आदार मागताव. तर मिसाचें बलिदान आज आमी भेटयत आसतना त्याच पुनर्जिवंतपणाच्या भरवशांत आमी सदांच जिवोवच्या बसत सोम्याचो आदार मागया. आमचें उणेपण, आमचें अस्कत काय कितें आसा तें वळखून घेवन बोक्साने आमी मागया. पातकां आमची वळखून सांगता म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बगयो सदां सांगपार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका देवाता. तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्याक बसता, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र सांगाती देवापाची महिमे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. देवा आमच्या तारोका पवित्र स्नाना वरवीं मनशांक नवो जल्म दिवन आमचे क्रिस्ती कुटुंब तूं वाडयत आसाय. आनी पास्क परबेच्या संभ्रमांत आमा समेस्तां तुज्या जिवान अदीक भरताय. असो तुजो मोग तूं आमकां बाबार्थां साकूंक दिताय. ह्या बाबार्था प्रमाणे चलूंक आनी तुजें दैवीक मोगाचें जिवीत
आमचे भितर जतनाय सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. तवळ पेद्रो 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या तळान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भावांनो आनी जेरुजलेमाच्या निवासियांनो, म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया. इस्रायलाच्या मनशांनो, म्हज्या उतरांक कान दिया. नजरेचो जेजू देवान पसंद करून तुमचे मदें धाडलेलो मनीस हाका रुजवात जावन देवान ताचे मरिपात तुमचे मुखार केल्लीं ती असर्यां, विचित्र कार्यां आनी कुणां तुमीच जाणात. देवान आपल्या स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ल्या मांडावळे प्रमाणे ताका तुमच्या आदीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनबावडत्यां करना कुरसायलो आनी जीवशी मारलो. पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो नीव रावन जिवंत उठयला. कित्याक मरण ताका आपल्या मुठी भितर धरून दवरूंक शकलें ना. ताचे विशयन उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव कितेंच आलसो ना. ह्या पासून म्हजें काळीज संतोसलां आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता आनी म्हजी कुडी बरवशान जियेतली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पातळांत सांडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोवंक सोडचो नाय. जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय. तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका दादोशी करतलोय. भावानो, आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशयांत इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगीत. तो मौन पावलो आनी ताका निके पिलो. ताचो फंड आज पर्यंत आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपल्या संततीचो एकलो आपल्या राज्यासनार बसतलो म्हणून देवान आपणाक परमणार केल्ली बसावणी तो जाण आसलो आनी ताका पातळांत सांडचो ना आनी ताच्या कुडीन कुसडाय देखली ना म्हणून ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशयंत सत ताणें पयलेंच परगट केल्लें. ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी समेस्त त्या सताच्यो साक्षो. अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतस बसायल्लो पवित्र आत्मो बापा लागसो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो. हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा, तुमचो म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र, म्हज्या जिणयेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. श्लोक. सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. म्हाका भूत सांगतल्या सर्वेस्पराक हांव दिन वाचतां. रातीचे पर्यंत म्हजें अंतस्करण म्हाका ती उगडासा काडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो जर म्हज्या उजवेशी आसा
तर हांव केदींकच आलसो ना. श्लोक सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उरलां आसता, म्हजो आत्मो दादूसकायेन उमाळटा, म्हजी कूड लेगून सावसकायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळान सणसोनाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसडाय देखूंक दिवचो नाय. श्लोक सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुज्या सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासण्याचें सूख. श्लोक सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. दीस वो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी पावया. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे आसो. समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी सोम्याच्या दुतान सांगिल्लें आयकून त्यो स्त्रियो अर्दे भियान आनी अर्दे संतोषान म्हणल्या बरी समाधी तावन शिसांक खबर दिवंक धांव धावी गेल्यो. तेदो एकाच सने जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांयदन तांणी ताका नमस्कार केलो. तवळ जेजून तांकां सांगलें, भिये नाकात, वसा आनी म्हज्या भावांक गलिलेयाक वचोंक सांगा, थंय ते म्हाका देखतले. स्त्रियो गेल्ल्योच पाऱ्यागारा मदले थोडे शहराक गेले आनी घडिल्ल्यो सर संगती प्रधान याजकांक तांणी कळयल्यो. तवळ प्रधान याजक वचोन मतपेरांक मेळ्ळे आनी दोनी पंगडांनी सांगाता मेळोवन एक मतलाब केलो. शिपायांक तांणी बरो दुडू खावयलो आनी तांचे करना हे परी सांगयलें. राती आमी न्हिदोन आसल्या वेळार ताचे सीस आयले आनी ताची कूड सोर्यां व्हरून गेले. आनी तांकां धैर्य दिवन ते म्हणाले, आनी ही खबर अधिपतीच्या कानांत पडत जाल्यार ताका आमी समजयतांव आनी तुमची भद्रती पळयतांव. शिपायांनी दुडू घेतलो आनी तांकां शिकोवन दिल्ल्या प्रमाणे केलें. अशें ही काणी जुदेव लोकां मदें विस्तारली आनी आज पर्यान ती तशीच चालू आसा. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाची ती खबर सगळ्यांनी स्थान विस्तारता आसतना ताका खुर्सार मारूंक कारण जाल्ल्यांक ती खबर स्विकार करूंक जावना. आनी ह्या खातीर कशे मनी सोम्याच्या पुनर्जिवंतपणाची खबर धांपून दवरूंक तांणी प्रयत्न केले आनी तांचे एक प्रयत्न कशें जावन आसलें म्हणून आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. जेजू खरोच जिवंत जाला हाका साक्ष मोगाच्या भावा भयणीनो आज रितो फोंडो न्ही. जेजूक दवरलेलो तो फोंड आज आमी गेला जाल्यार जेरुसलेमाक थंयसर तो रितो आसा आमी पळयता. पूण तो ती साक्ष न्ही जेजूच्या जिवंतपणाची. कित्याक आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्या प्रमाणे जेजूची कूड थंय तावन ती सोन वेला म्हणली खबरी तांणी थंयसर पायस केल्ली आसा आनी साबार लोक ती खबर आजुनी मानून आसा म्हणून आमकां देवाचें उतर सांगता. तर म्हाका न्हू जेजू खरोच जिवंत जाला म्हणल्यार ती रुजवात कितें जावन आसा, ती साक्ष कितें जावन आसा तें जावन आसा. पयल्या वाचपांत आमी आज आयकलें पेद्रून थंयसर सक्कळ लोकां मुखार रावून जेजूच्या त्या खुर्साच्या मरणा विशांत
आणि पुनर्जिवंतपणा विशयांत पयलेंच प्रभात यांनी सांगलेले ते घडलां म्हणून तो उक्त्यान पासारता आणि ताच्याच जिवंतपणांत ताच्याच जिवितांत ताल्ले ते बदलावन आका तो साक्ष जावन दिता. पुनर्जिवंत जेजूक जी भेटल्ली मोगाच्या भाव भयणीनो तांच्या जिवितांत जाल्ली बदलावन ते जावन आसा साक्ष रुजवात जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक. आनी ह्या खातीर एक क्लॅरन्स W. हॉल म्हणलो बरयणार म्हणटा, यू कॅन पुट ट्रूथ इन ए ग्रेव बट इट वोंट स्टे देर. एका फोंडांत सत तूं दामून दवरूंक पळयशी पूण ते थंयसर उरना. यू कॅन नेल इट टू द क्रॉस अँड शट इट अप इन अ टूम बट इट वील रायज. खुर्सार ते खेळावन उपरांत समाधीन तूं भितर दवरूंक पळयशी जाल्यार सत थंयसर उरना, तें जिवन जाता, तें उरता. हे मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी समजून घेवचे. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचे सत आमी स्विकार करून त्या सतांतय आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आयच्या दिसा आमी प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार मागया. O Sita Bapa, O Bundo Govaso, O Sita Bapa, He Vaina Chika, Ami Tuka, Kan Getu Sargi चाराया आमची ही कानी भेटता वास्तुका मोगाची. म्हज्या भावांनो भयणीनो आज आमी भेटोवनशे बलिदान ह्या उंड्या आनी वयना सवे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवे सर पदवी दादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. आमच्या जाणटें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या आदार सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा, पवित्र स्नानान तुजी भुरगीं जावन तुका आमचो बाप म्हूण वळखूंक आनी मोगान पासारूंक आमी पावल्या. अशें आमचें जिवीत सारकें नवें जालां तर ह्या देण्या खातीर तुका दिनवासून आमी हें बलिदान ओपून दिता. तें तूं दयेन मानून घे आनी तुका आमच्या मोगाळ बापा तुज्या ससनाच्या सुखान भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. प्रवेश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या देबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. Povit, povit, povit दळबाराचो सर्वे कोतून सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय.
बापा करोस तूं पवित्र तोनसू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Favarta so good purgatoria. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदवनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले ज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदव्या आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी जुस्ते खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगिवन जुजे दिसो निश्कळंक पती भगिवन धर्मदूत भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फ्रनाडा मिर्सन एसपीडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयल्ल्या त्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापा समोर आमची सर मागणी ते सवात आमी उबारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक वळखी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर एकूटाम जावन जमलेले आमकांय सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले आनी तुज्या कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटां सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. इस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या देवचे म्हाका फावना पोदुतानस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जेजू तुये मुझे काळजान प्रकापाक जिवितांतलो काळोख निवरा दैवी सक्तेन वाग जेवण ते सर्गीचे आत्मी घटाय दिवचे परते हें बाग मोजे काळजान तुका सेवचे तरिये जेजू दुलोप जेजू हुंड्या रूपार काळजांत राव जेजू. मेलेल्यांतलो जिवन जाल्लो क्रिस्त आनीक मरना मरनाक ह्या मुखार ताचेर पदवी ना. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा जेजूच्या पास्का वरवीं तुज्या जिवान तुवें आमकां भरल्या आनी ससनाच्या सर्वनेच्या मार्गार तुवें आमकां घाल्याय. ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आमकां फोव जावं. तांच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडत वचो आनी जेजू बराबर ससनाच्या पास्काच्या उतरावर त्या संतोशाक आमी पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपदवेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर राणये उल्हास पा. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर राणये उल्हास पा. हालेलुया. कित्या जाका तूं भोवंक फावो जाली. हालेलुया. कित्या जाका तूं भोवंक फावो जाली. हालेलुया. सर्गाचेर राणये उल्हास पा. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर राणये उल्हास पा. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. मागीर कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांते बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.